In Velsa, anxiety grips local farmers following the sighting of crocodile, prompting concern over safety and livelihoods. The Forest Department has pledged to take action aiming to trap the reptile before it potentially traverses to the opposite shore of the lake. Okay, आणि सगळी लोकांनी बी पळयला बायलांनी पळयला आता हिंगा कोकडाई लागून सगळें फां जाला सगळ्याक कळ्ळा आता म्हजी बी कामदारां ती देंवपाक भितली कित्याक ऑलरेडी आमचे थोडे रोवन जालां थोडे रोवपाचें सो ते देंवक तेंका हातीक बी घांस मारी तें आमी कळचें ना बी सो तेंकां मातशें भिरांता ती आतांच म्हणटाली बाबा आमी कितें करून रोवपाचें अशें सो म्हाका दिसता आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें हे बरो प्रेशर घेवन हे कितें करून ताका धरून वचचें की आतां ते एक काय दोन तेंय आमकां खबर ना ते हांवें पयलें तेन्ना एक हाडलें सो आतां ते कितलें खबर ना अशें कितें एक नेट मारून तशें बी करून कितें करपाक जाय आनी तेका ते पयलें तो वयर आसतना तर नेट बी मारलेलें तें आनी बरें दिसता म्हाका ते ऑलमोस्ट 2 वरां कितें वयर आहलें मागीर हांव ते पयतालो मागीर देंवलें सकलाक सो आतां ते हुंयच्यान वयतले हे वाटेन लेफ्टान वयतले काय रायटान वयतले तें कांय खबर ना आनी लोकांक चड भिरांत शेतकारांक आतां आमी फॉरेस्टा पयले मिस्टर जुलियो येयलो मागीर तेगे आनी ऑफिसर येयले आतां ते सकयल गेला तोड्यां गेला पूण आतां लोकांची भिरांत कितें येयल्या की आतां ते रोमताय ते तोंड काडटाय साफ कोताय ते लोक भिताय की आमचे आतां घांस मारीत आनी कितें जायत म्हूण आनी कितलीं आहा तेंय आमकां खबर ना आतां आमी पळयलां तेका लागून ते आतां आमी म्हणटाय तेंकडे तुमकां केसो सेफ्टी आहा तेका काडपाक आतां दुसरें कितें जालां हांव तेंकडे आतां उलयतालो आतां आमचे थोडे आनी ते थिंगा तेका हे आहा वचपाचें ते तर दुसरी सायडीक गेले ते सारके मुखार पावतली सो आमी म्हणटाले तेका थिंगा कितें ब्लॉक कर तुमचें कितें घाले आनी ते एक सायड बंद करया आनी लोकांक मातशें हो फियर बंद करया आतां आमी एज फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वी वील ट्राय आय वील इन्फॉर्म इट टू माय ऑफिसर and I will let you all know like what we can do. सद्याक आतां there is fear in the minds of the people because शेतान वयल्या लोकांनी सो ते देंवपाकूय सोदना आनी without going down you cannot catch the crocodile. So what is the suggestion now as of now? That only I'll have to discuss it. See, because fear is there in everybody's mind. Everybody's mind. Now even if you sight a leopard, there is fear in people's mind. So that fear has to go off. Mainly that fear has to go. Now पहिले सोरपा लागून fear जाताले नागीन हे करूपा येतली सोरपा दाव दोतलो. Now that fear is gone. People catch snakes and give it to us sometimes. So now what is your next move? I have taken a video of this place. I'll discuss it with my officer and I'll get back. An accident occurred at Old Pato Bridge when tourists driving rental car, unaware of no entry status due to lack of signage, collided with another vehicle. While the car sustained only minor damage, the ensuing argument between the driver resulted in significant traffic congestion in area. Authorities are now addressing the situation and considering the need for proper signage to prevent future incidents. Okay, there is an accident at Old Pato Bridge. Okay, there's a tourist vehicle which came in a no entry, but the problem is there's not a single no entry board on this bridge. How will you blame these people? There's not a single no entry board at this bridge. This is talking about the Old Pato Bridge. In the same assault case, the accused Lenny Peter Simoes has been remanded to 14 days judicial custody. The incident occurred on June 24th when the complainant, 69-year-old Subhash Sawan, a taxi driver, was assaulted with sharp weapon. Sawan sustained a head injury in the attack. The Kolveli police station registered the crime and arrested Simoes at the scene as he attempted to flee. Further investigation led by PSI Subhash Gankar is ongoing. So victim bleeding जाताले so victim आमी immediately PCR वॅनिंग घातलो सिच्युएशन कंट्रोल केलें आनी तो एक्यूज आशिल्लो तेकाय आमी घेतलो कस्टडीन आनी दोगांयक हाडले हांगासर आनी त्याच्या उपरांत मागीर विक्टीम जो म्हणटा तो टॅक्सी ड्रायव्हर सुभाष पांडुरंग सावंत 69 इयर्स हो एक्चुअली टॅक्सी ओनर आनी हो हांगाच्यान टॅक्सी स्टँड म्हापसाच्यान ऑपरेट करता सो स्टोरी अशी की सकाळी जो एक्यूज आशिल्लो जो पॅसेंजर लेनी पिटर सिमोइस 60 इयर्स हो कांसा रावपी हो पयलीं एब्रॉड आशिल्लो आनी आतांच तो आयला आनी तो मॅकॅनीक बाय प्रोफेशन सो ह्याने प्रिपेड टॅक्सी बूक केली म्हापशा
आनी सकाळी अरावंड 8:15 सुमार थंयच्यान ते टॅक्सी घेवन तो हांगा वचपाक अस्नोरा वचपाक. सो जेन्ना ती टॅक्सी घेवन ते आयले जेन्ना अरावंड अबावट 8:45 जाल्लेली जेन्ना सिरसय पावले तेन्ना टॅक्सी रावपाक लागली आनी कोण तरी आपलो फ्रेंड येवपाचो म्हणून रावले. तेन्ना विमीन टायम एक 5 मिनटां गेली म्हणून टॅक्सी ड्रायव्हर देंवलो युरीन पास करपाक लागले. आनी जेन्ना परत आयलो 2-3 मिनटां तेन्ना सडनली कितें जालें कळूंक ना. ताचे कडेन कितें जे कोयतो आशिल्लो ताका हँडलय नाशिल्ले. सो ते कोयत्यान ताणी असोल्ट केलो फाटल्यान तेचे तकलेचेर. जेन्ना हो टॅक्सी ड्रायव्हरान विचारलें ताका बाबा आपल्याक कित्याक असोल्ट करता तेन्ना तो परत आनी एक असोल्ट जालो ताच्या फोरहेडाचेर. सो तो ब्लिडींग आशिल्लो. इमिजिएटली त्याच मेन टायमाचेर हांव थंयच्यान पास जातालो तेन्ना हांव पावलो आनी सिच्युएशन कंट्रोल केलें आनी इमिजिएटली आमी तेका शिफ्ट केलें. इन द मेन टायम आमी मागीर तेचेर ऑफेन्स रजिस्टर केलो एक्युजाचेर. In a significant development, the Mapsa Judicial Magistrate First Class Court has ordered 5 days of police custody for Narayan alias Babu Bhalekar and Muttappa alias Sunny Nikodi. Both individuals were arrested in connection with fatal assault case of Ahmed Davri, marking a crucial step forward in investigation. नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर येयलेलो आसा. तुमकां सगळंच खबर आसतलें की देवडी मर्डर केसी फाटल्यान म्हापसा पुलिसांनी पयलीं 3 एक्यूज जे आसात हांकां अरेस्ट केल्ले. जेन्ना हांकां अरेस्ट केल्ले तेन्ना म्हापसा GMC कोर्टान तांकां 7 दिसांचो रिमांड मारलो आसा. त्याच्या उपरांत ह्या केसीन आमी पळयत जाल्यार म्हापसा पुलिसांनी आनी 3 अरेस्ट केले. टोटल 6 जाणांक अरेस्ट केले. मागीर जे 3 जाण अरेस्ट केले तांकां 6 दिसांचो रिमांड मारलो आसा. सध्या हे सगळे जे एक्यूज आसात पळय ते ज्युडिशियल कस्टडीन सध्या आसात. ह्या केसी फाटल्यान जो देवडीच्या मर्डर केसी फाटल्यान जो मेन एक्यूज आसलो आनी बरेचशे दीस हो फरार आसलो आनी म्हापसा पुलिसांक हो एक्यूज आसा हो मेळनासलो. अखेर म्हापसा पुलिसांनी जो मेन एक्यूज आसा RK हेका अरेस्ट केलो आनी सध्या हो पुलिसाच्या कस्टडीन आसा. इन्व्हेस्टिगेशन ह्या केसी फाटल्यान चालूच आसली. जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन चालूच आसली तेन्ना काल सांजेच्या टायमार आमी पळयलां की ह्या केसी फाटल्यान आनीक 2 एक्यूज आसात पळय तांकां म्हापसा पुलिसांनी सध्या अरेस्ट केल्ले आसा. जो मेन एक्यूज आसा बाबू तेचो जो भाव आसा पळय तो खंय तरी हेचे इन्वॉल्वमेंट आसा अशें जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळ्ळें तेन्ना म्हापसा पुलीस हेचो तपास चालू आसलो. पूण हो खंय तरी फरार आसलो आनी बरेचशे दीस हो म्हापसा पुलिसाक मेळनासलो. पूण अखेरेक म्हापसा पुलिसाक जो मेन एक्यूजाचो जो भाव आसा नारायण उर्फ बाबू बालेकर हेका सध्या म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो आसा. तेचो जो दुसरो वांगडी आसा पळय मुत्तप्पा सनी बागप्पा म्हणून हेकाय म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट केलो. सध्या काल सांजेच्या टायमार आमी पळयत जाल्यार 2 आनीक एक्यूज ह्या केसी फाटल्यान अरेस्ट केल्ले आसा आनी टोटल ह्या केसीन म्हणत जाल्यार 9 एक्यूज सध्या म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले आसा. आनी ह्या 2 एक्यूज जे सध्या अरेस्ट केल्ले तांकां सध्या GMFC कोर्टान प्रोड्यूस करून 5 दिसांचो रिमांड सध्या मारलेलो आसा. अशें आमकां कळून येयलो की ह्या मर्डर केसी फाटल्यान आनिकूय बरोच जाणांचो इन्वॉल्वमेंट आसा. जितली अपडेट आमकां ह्या केसी फाटल्यान मेळत रावता तितली अपडेट जी आसा आमी म्हापसा पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या देवडी केसी फाटल्यान दीत रावतले. पळयत राव तुमी इनगो खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.